तुमकां सगळ्यांक देव बरी सांज आवडेता। आमी जाणाव ह्या दिसांनी आमच्या गोंयांत कितें घडटा पळय तें। आता 4 दीस फाटीं वेलिंगकारान आमच्या धर्माचेर एक स्टेटमेंट काढलो सांगून की सेंट फ्रांसीस झेवियराचे DNA टेस्ट करचे म्हणून। ह्या त्याच्या स्टेटमेंटाक दिवपाक फक्त वेलिंगकार रिस्पॉन्सिबल ना, हातून सीएम बी तितलोच रिस्पॉन्सिबल आहा। कारण केन्ना पासून असलो अनफिट सीएम या गोंयांत आसतलो तेन्ना पासून असले अनफिट मनीस जे आपल्याक हिंदू म्हणटा ते अहे फुडें येतले। हो हिंदू जो आपल्याक म्हणटा, आमी हांगासर पळयला हिंदू खूब आहा। ह्यो योग हिंदू धर्माचेर एक दाग जावन आसा। एका हिंदू म्हणपाक जायना। जरी तो लोक हिंदू धर्माचो तो मनीस खरो आसलो जाल्यार दुसऱ्या धर्माचेर तो उलोवचो नासलो। हांव म्हणटा वेलिंगकाराक, तुजो धर्म तुवें सांबाळपाक जाय, आमचो धर्म आमी सांबाळटा। तुका आमचो धर्म सांबाळपाक तुका ठेका दिवंक ना कोणेन। तुका जो यूज करता, आमी जाणा आमच्या गोंयांत आयज कितें चलता ते हिल कटिंग चलता, सगळ्याक कितें कितें बीजेपीन चलयला पळय ते। बीजेपी एक मदारी कसो जावन ह्या माकडाक वेलिंगकाराक ते नाचयता। ह्यो जावन आसा ह्यो माकोड गोंयचो। फक्त जेन्ना बीजेपीक जेन्ना बीजेपीची बॅड पब्लिसिटी जाता, जेन्ना तांकां नांव तेजें सोकला वयता, तेन्ना असल्या मनशांक वेलिंगकारा सारख्या मनशांक ते फुडें काडून आपले जे अटेन्शन जे आहा ते डायवर्ट करूंक मागता। देखून हांव मागता सगळे आमचे हिंदू क्रिस्तांव मुस्लीम जे लोक आसा असले मनीस येतेले वयतेले, हांकां आमी चड हे करूंक जायना। पुढे असल्या मनशांक आमी चड लूज सोडूंक बीन जायना, कित्याक ही भोंगतात अशी सुणी भोंकीत रावतेली। सो आमी पळोवपाक जाय की आमचे गोंयचो हेतू खंयच्यान आसा पळय तो। सो जे तो उलयला की सेंट फ्रांसीस झेवियराचो DNA करचो म्हणून, म्हाका दिसता हाचो पयलो DNA करपाक जाय हो खरोच आमचो गोंयकार की ना पळय तो। आनी म्हाका दिसना हो गोंयचो आमचो गोंयचो हेची पयली DNA जावपाक जाय। इतलेंच सांगून हांव म्हाजी 2 उतरां सोंपयता। देव बरें। हांव मागता आमचो गांव आनी